नमस्कार. आकाशवाणी पणजी प्रादेशीक खबरां विभागा वरवीं देवश्री कामत तुमकां राष्ट्रीय खबरो दिता. अर्थीक सर्वेक्षण 2023-24 वर्सा वित्तीय वर्स 2024-25 वास्तवीक एकूण देशांतर्गत उत्पादन म्हळ्यार GDPत 6.5 ते 7% वाड करपाचो अदमास काडला. केंद्रीय अर्थमंत्री निर्मला सीतारमण हांणी अर्थसंकल्पीय अधिवेशनाच्या पयल्या दिसा लोकसभेत अर्थीक सर्वेक्षण सादर केलें. सर्वेक्षणांतल्यान दिसून आयलां की अनिश्चित संवसारीक अर्थीक कामगिरी आसून लेगीत 2023-24 वित्तीय वर्सांत देशांतर्गत वाडीच्या चालकांनी अर्थीक वाड करपाक आदर दिला. वेपारी आनी सेवा निर्यात वाडपाची शक्यताय आसा असो उल्लेख सर्वेक्षणांत केला. भारतीय हवामान खात्यान सामान्य पावसाचो अदमास आनी नैऋत्य पावसाचो समाधानकारक प्रसार हाका लागून शेतकी क्षेत्राची कामगिरी सुदारपाची शक्यताय आसा आनी ग्रामीण मागणी परत सुरू जावपाक आदार मेळपाची शक्यताय आसा अशें तातूंत नदरेक हाडलां. GST आनी IBC सारकिल्ल्यो संरचनात्मक सुदारणाय परिपक्व जाल्यात आनी अपेक्षीत परिणाम मेळटात अशेंय तातूंत म्हळां. हालींच्या वर्सांनी देशांत बेरोजगारीचो दर घसरत आसा अशें सरकारान आयज सांगलें. लोकसभेत एका लेखी जापेंत कामगार आनी रोजगार राज्यमंत्री शोभा करंदलाजे हांणी सांगलें की ताज्या उपलब्ध आशिल्ल्या वर्सुकी नियतकालीक कामगार श्रमबल सर्वेक्षणाच्या अहवाला प्रमाण 2020-21 वर्सा 15 वर्सां आनी ताचे वयर पिरायेच्या व्यक्तींचे अंदाजे बेरोजगारीचो दर 4.2%, 2021-22 वर्सा 4.1% आनी 2022-23 वर्सा 3.2% आशिल्लो. तिणें फुडें सांगलें की उपलब्ध आशिल्ल्या ताज्या वर्सुकी PLFS अहवाला प्रमाण चालू साप्ताहीक स्थिती CWSांत नियमीत पगारदार कर्मचाऱ्याकडून फाटल्या कॅलेंडर म्हयन्यांत पगारदार कर्मचाऱ्यांची सरासरी पगार कमाई एप्रिल-जून 2023 वर्साच्या तुलनेत 20,039 रुपया जाल्या. एप्रिल-जून 2018 वर्सा 16,848 जाल्ली, जे नियमीत पगारांत 18.94% वाड दर्शयता. भारत 2030 मेरेन जीवाश्म इंधन आधारीत उर्जा संसाधनांतल्यान सुमार 50% वीज स्थापन क्षमता साध्य करपाक वचनबद्ध आसा अशें वीज मंत्री मनोहर लाल हांणी आयज सांगलें. राज्यसभेत एका लेखी जापेंत लाल हांणी सांगलें की सध्या भारतान जीवाश्म नाशिल्ल्या इंधन आधारीत संसाधनांतल्यान 45.5% स्थापीत क्षमता गाठल्या. एक येवजण तयार केल्या जाचे प्रमाण भारत फक्त 50% बिगर जीवाश्म इंधन आधारीत उत्पादन क्षमतेची वचनबद्धताय पुराय करतलोच, पूण लक्षा परस चड करतलो अशें तांणी सांगलें. केंद्र सरकाराच्या कर्मचाऱ्यां खातीर आशिल्ली पोरणी पेन्शन येवजण परतून सुरू करपा खातीर कसलोच प्रस्ताव विचारांत ना अशें सरकारान आयज सांगलें. अर्थ राज्यमंत्री पंकज चौधरी हांणी अर्थसंकल्पीय अधिवेशनाच्या पयल्या दिसा काँग्रेस लोकसभा खासदार प्रणिती सुशील कुमार शिंदे हांणी विचारलेल्या प्रस्नाक जाप दितना प्रधानमंत्री श्रमयोगी मानधन PMSYM पेन्शन योजना 2015 वर्सा सुरू जाल्ली अशें सांगलें. 60 वर्सां पुराय जातकच 3,000 रुपया म्हयन्याळें पेन्शन दिवन जाणटेपणांत सुरक्षा दिवप ही येवजण अशें तांणी सांगलें. 18 ते 40 वर्सां पिरायेच्या गटांतल्या कामगारांक जांची मासीक येणावळ 15,000 वा ताचे परस उणी आसता आनी जे EPFO, ESIC आनी NPS वांगडी नात ते हे येवजणेंत सामील जावंक शकतात. हे येवजणे खाला 50% म्हयन्याळें योगदान लावार्थी दिता आनी समान जुळपी योगदान केंद्र सरकार दिता. छत्तीसगड, अस्तंत उत्तर प्रदेश आनी विदर्भ आनी उदेंत मध्य प्रदेश, उदेंत राजस्थान आनी हिमाचल प्रदेशांत आयज आनी फाल्यां खूब घोग्यांनी पावस पडटलो अशें IMDन सांगलें. मजगतीं केरळ, माहे आनी गंगेच्या अस्तंत बंगालांत आयज आनी फाल्यां आनी पंजाब, हरियाणा, चंदीगड, अस्तंत राजस्थान, नागालँड, मणिपूर, मिझोराम आनी त्रिपुरा हांगा व्हड्या घोग्यांनी पावसाची परिस्थिती आसतली. झारखंड, ओडिशा, उदेंत राजस्थान, आसाम, मेघालया आनी दर्यादेगेवेल्या कर्नाटकांत फुडल्या 3 दिसांत अशीच परिस्थिती उरपाची शक्यताय आसा असो अदमास हवामान खात्यान उक्तायल्या. फुडल्या 4 दिसांत उदेंत राजस्थान, हरियाणा, चंदीगड, दिल्ली आनी उत्तर प्रदेशांतल्या कांय वाठारांनी हलको ते मध्यम प्रमाणांत पावस पडपाची शक्यताय IMDन उक्तायल्या. आनी इतल्यान ह्यो राष्ट्रीय खबरो सोंपल्यो.